गोंयच्या भुंयेचें नांव ज्या स्वर्गीय स्वरांच्या कुटुंबाक लाभले त्या घराण्यांतली व्हडली गायिका. गायिकाक न्ही एक चमत्कारीक व्यक्तिमत्व संगीताच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळ्ळें. ती आज ह्या संवसाराक ना हांचें आमकां दुख्ख जाता. गायकी ही उलयता, स्वर हे उलयता, स्वर हे मना भितर भिनयता आनी ते म्युझिकल स्कूल ऑफ लता मंगेशकर ही स्वताच्या शैलीन निर्माण केल्ली अशी एक महान गायिका. तिची तुलनाच आमी कोणा कडेन करूंक शकना. अशी अतुल्य अनुपम अशी ही गायिका आमकां आज ना जाल्या आमच्यांतल्यान. ताचे आमकां खंत भोगता, खूब तीव दुख्ख जाता. तिच्या आत्म्याक हांव शांती मागता आनी विनम्र श्रद्धांजली ओंपता. सर, लता दिदीचे खंयचेंय तुमचे आवडीचें अशें गीत जर तुमी हांगा सांगूंक शकतात जाल्यार? आवडीचें गीत तें तू जहां जहां चलेगी मेरा साया साथ होगा. खंयची आदली पदां जेणे पांगराळो काळ इंडियन बॉलिवूड म्युझिकाक दिलो, त्या पांगराळो काळ ह्याच महान गायिकेन गाजयलो आनी तिच्याच नांवान तो लास्ट मेरेन चल्लो. म्हणजे तिचे एक गाणें अशें खंयचें सांगपाचें तोंडार आयलें तें हें गाणें पळय. सारकें सर. हय सर, लता दिदी वांगडा जर तुमचे कांय अणभव वा तुमच्यो तांच्या संदर्भान कांय यादी आसात जाल्यार तुमी हांगा मुजरत व्यक्त करच्यो. एक याद अशी न्ही म्हटल्यार एक प्रसंग आमच्या कोंकणी साहित्यांतलो कवी सुहास दलाल हांचें गीत लता दिदीच्या आवाजान रेकॉर्डिंग करपा खातीर चलिल्ले प्रयत्न. षण्मुखानंद बॉम्बे हॉलान ताचे खातीर प्रयत्न रिहर्सली जाल्यो आनी मुखार तें रिकॉर्डिंग जावंक पावलें ना. तें जर जाल्लें जाल्यार एक कोंकणीचें गीत लता दिदीच्या गळ्यांतल्यान कायम उरतलें आसतलें, अमर उरतलें आशिल्लें. ही एक खंत आमकां आसा. सर, तुमी स्वता एक कोंकणी कवी आनी एक गायक, बरे गायक आसात. त्या म्हणजे कोंकणी आनी लता दिदीचें नातें वा गोंय आनी लता दिदीचें नातें ह्या संदर्भान जर तुमकां कितें म्हणचें आसा जाल्यार? कोंकणी आनी लता दिदीचे घराणें जें आसा त्या घराणेच मंगेशकर ह्या आडनांवान मुखार गेलें. मंगेशी गांव आमचो, मंगेशी गांव आनी त्या आडनांवान ते मुखार गेले. आमचे आशाताई भोसलेच्या गळ्यान कोंकणी गाणी मुखार आयली. पंडित हृदयनाथ मंगेशकरान हांणी जें संगीत दिलां बऱ्याचशा गाण्यांक तातूंत कोंकणीपण हाडपी कांय गितांच्यो चाली आमकां ताच्या हातून काही मराठी फिल्म गितांनी आमकां दिसला. ते नोंद घेवपा सारकें जरूर आसा. लता दिदीच्या गळ्यांतल्यान आमकां कोंकणी गाणी जाय आशिल्ली, रेकॉर्ड जाल्ली जाय आशिल्ली, आमकां अमर उरलेली जाय आशिल्ली, पूण ती जावंक पावली ना ही खंत आसा.